गोंयांत वाडपी बेरोजगारीच्या संबंधान उलोवपाक आनी आमचे माननीय मुखेलमंत्री जे वक्तव्य करता ताजो निषेध करपाच्या संबंधान पयर मुखेलमंत्र्यान जी पत्रकार परिशद घेतली आनी तितून सांगलें की 70% सुमार आमचे तरणाटे जे 20 ते 24 वयोगटान बेरोजगार आसा म्हणून म्हणजे आमचे भुरगे तरणाटे महाविद्यालयांतल्यान भायर सरता आनी तांकां हांगा गोंयांत रोजगार मेळना हेच प्रूव जाता। म्हणजे खंय तरी आमची एज्युकेशनल पॉलिसी आमच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसी कडेन ताचें कनेक्शन ना हे आमकां जाणून येता आनी म्हणून 70% भुरगे आमगेले बेरोजगार आमकां हांगा सांपडटा। आमचे खुबशे तरणाटे सर्व्हिस सेक्टरान काम करपा खातीर पळयता पूण सरकार सर्व्हिस सेक्टर प्रमोट करपा खातीर हांगा कांयच पावलां उबारना। मॅन्युफॅक्चरिंग सेक्टर गोंयांत हाड हाडटा पूण आमी पळयलां की हे मॅन्युफॅक्चरिंग सेक्टरांतले ज्यो इंडस्ट्रीज आसा औद्योगिक वसणुक्यो आसात ते येता सरकाराच्यो सगळ्यो सुविधा घेता सबसिडी घेता पूण गोंयकारांक थंय रोजगार मेळना। थंय सगळे गोंया भायले लोक येवन तांकां रोजगार प्राधान्य दिता। इकॉनॉमिक पॉलिसी ही आमच्या सरकारान बदलपाची गरज आसा कारण कोविडाच्या काळान आमी पळयलें की इकॉनॉमिक स्लोडावन आशिल्ल्या कारणान पयली जी इकॉनॉमिक पॉलिसी आशिल्ली ती आतां आमकां कोताक येवपाना तातूंत बदल जाय पूण सरकार त्या बाबतींत कांयच पावलां घेना हे दिसून येता। सरकार रोजगार तयार करपा खातीर कितें करता हे सरकारान सांगचें। नव्यो इंडस्ट्री येवपा खातीर गोंयांत कितें करता। आयटी सेक्टर तर आमच्या हातींतल्यान सामकें गेलां। म्हणजे इतले तरणाटे आमचे कडेन आसा जे आयटी सेक्टरान काम करपा खातीर सोदता पूण हांगा आमचे आयटी सेक्टर डेव्हलप जायना आनी आमच्या गोंयकारांक गोंया भायर वचून काम करचें पडटा आपल्या परिवाराच्याकून पयस रावून काम करचें पडटा। म्हाका सरकाराक सांगपा जाय की कोणाक गोंय सोडपाक नाका कोणाक आमचो देश सोडपाक नाका खंयच्याच गोंयकाराक नाका की तो भारतीय नागरिकत्व सोडून दुसऱ्या देशान वचून थंयची सिटीजनशिप घेवन थंय रोजगार करचो पूण हांगा सरकार रोजगार तयार करिना म्हणून तांकां गोंय सोडून जावं देश सोडून दुसरे कडेन वचचें पडटा। सगळे गोंयकार गव्हर्नमेंट जॉब सरकारी नोकऱ्यो मागिना। हांव सांगता सरकाराक परत की सगळे तरणाटे सरकारी नोकऱ्यो सोदिना पूण तांकां दुसऱ्यो नोकऱ्यो सर्व्हिस सेक्टरान म्हणा जावं मॅन्युफॅक्चरिंग सेक्टर जे गोंयकारांक फायद्याचे जातले असल्या सेक्टरांनी तुम्ही नोकऱ्यो तयार करपाचे रोजगार तयार करपाची पावलां उखलपाक जाय। सरकार नव्यो नोकऱ्यो तयार करपा खातीर कांयच ठोस पावलां उबारनात। नव्यो इंडस्ट्रीज गोंयांत येवपा खातीर कांयच तांकां प्रोत्साहन दिना। आमी पळयता एक इंडस्ट्री जर येतली जाल्यार ताका कितलेशेच डिपार्टमेंटांनी फिरचें पडटा वेगळी परमिशनां घेवची पडटा असल्यांनी इंडस्ट्रीज येतल्यो कश्यो। सरकार कांयच करना पूण स्वयंरोजगाराची फक्त भाशणां दिता। सरकाराक याद करून दिवपाक सोदता आमचे बीजेपी सरकाराक की गोंयांत तरणाटे बेकार आसा उपाशी आसा। लॉकडाउनान कितल्योश्योच इंडस्ट्रीज बंद पडल्या आनी लोक आमचे बेकार उपाशी उरल्यात। ह्या खातीर सरकारान जाता तितले बेगीन ठोस पावलां घेवपा जाय उखलपा जाय। सरकाराक याद करून दिवपाक सोदता की आमचे तरणाटे जे सध्या अनएम्प्लॉयड आसा बेरोजगार आसा हे जर उठले आनी म्हाका खात्री आसा जशे बीजेपी सरकार सध्या फक्त अडानी जिंदाला खातीर काम करता आनी गोंयकारांचे तांकां पडून वचूना हे आमचे गोंयचे तरणाटे उठ्ठले आनी
फुडल्या येता त्या वेंचणुकेन बीजेपी सरकाराक बेरोजगार करपाक ते फाटी फुडें सरपाना, उरपाचे ना. देव बरें करूं. ओके, तुम्ही म्हटले ते एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्रीज बी जातात, पण प्रोजेक्ट्स येतात तितले सगळे ऑब्जेक्शन हाडटात, तेजेर तुमचें कितें सांगू? प्रोजेक्ट पळय, इंडस्ट्रीचे प्रोजेक्ट येता तेजेर कोण ऑब्जेक्शन हाडिना. बरे प्रोजेक्ट हाडा तुम्ही. नायलॉन 66 सारको प्रोजेक्ट तुम्ही हाडलो, ताका विरोध जालो. मागीर तुम्ही IIT लोकांक विचारनासतना हाडटा, गोंयकारांक विचारनासतना हाडटा, आनी ती बीन खंय जाल्यार जंय लोकांच्यो काजी आसा, तांचो रोजगार आसा, त्यांचे पोट भरता, ते पोट तुम्ही कापून थंय IIT हाडपाक सोदता, म्हणून लोक विरोध करता. ते लोक इतले वर्सां काजी रोयत आयल्या, शेतां रोयत आयल्या, तांकां तुम्ही IITन कितें म्हणून जॉब दितले? त्यांचो रोजगार मारूं नाका म्हणून विरोध जाता. कोळशाच्यान प्रदूषण जातलें, गोंयकाराचे कांयच फायद्याचें न्हय हें, म्हणून लोक विरोध करता. पूण बऱ्यो जर इंडस्ट्री गोंयांत येत जाल्यार ताका केन्नाच विरोध करना गोंयकार. तुमकडे सर्वे आसा कितले जॉब बेकार ना एट प्रेझेंट माझे कडेन ना, बट पयर सीएमान तशें स्वता सांगलां 1 लाख भर तेंच्यांनी सांगल्या की तरणाटे अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून, बेरोजगार आसा म्हणून. आनी तितूंतले 20 ते 24 वयोगटांतले अराउंड 70% 70% तरणाटे आमगेले बेकार आसा. देव बरें. थँक्यू.